जन्म जन्माचे पाप दूर करा, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा, चरण धरा. संयमींद्र गुरुलय चरण धरा, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. संयमींद्र गुरुलय, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य. परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य, गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य. परमहंस है परमाचार्य, परमहंस है परमाचार्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य, ज्ञान सूर्य. गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य. गुरुकृपेन जय सकल कार्य, गुरुकृपेन जय सकल कार्य. सकल कार्य जय सकल कार्य, जय सकल कार्य, जय सकल कार्य. संयमींद्र गुरुलय चरण धरा, संयमींद्र गुरुलय चरण धरा. जन्म जन्माचे पाप दूर करा, जन्म जन्माचे पाप दूर करा. दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन, दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन. विषय वासना नाश कोर्नो, विषय वासना नाश कोर्नो. दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन, दश इंद्रियांक.
नाशकोर्नो विषयवासना नाशकोर्नो व्यासाले एकहि ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकहि ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्रीहरि हरि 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 दोषरहित श्रीहरि दास जाऊनु दोषरहित श्रीहरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा. नमस्कार सर्व समाज बांधवांका आज आमगेले सगळे GSB समाज बांधवांका एक आमगेले एक भारी व्हडले सौभाग्य आमगेले अयोध्यातून नवे जावन जेवचे श्री राम मंदिराचे भव्य मंदिराक आज आमगेले परमपूज्य काशीमठाधीश श्रीमद सैमेन तीर्थ स्वाम्यान आमगेले समाज लेखरी एक आम्ही कसने रुपये ओट्टू केलेलं असं की महाद्वार दिवची खातीर ते आजी समर्पण केलेलं असं ताजे ओटूची देवाक भांगारे समर्पण केलेलं असं 167 kg 500 ग्राम रुपये आजी समाज बांधवान चांगे अभिमानारे आमगेले भव्य जावन आशिल्ले राम मंदिराचे बागलाक ते आम्ही दिवका म्हणाले आम्ही एक 2-3 महिने करून ओट्टू केलेलं रुपये आजी 9 तारीख आज अयोध्येन समर्पण केलेलं भारी एक आमकां खुशी जाता आसा कित्याक म्हळ्यार हे अयोध्या तीर्थयात्रे स्वाम्यान मंगळूर चातुर्मासा टायमारी मनांत लेखून श्री सैमींत श्री सुकृतींद्र स्वामी सेवा प्रतिष्ठानाक अनुग्रह केलेलो आहे ह्या पाटी हरिद्वारांतू आमगेले सद्गुरू श्रीमद सुदीन तीर्थ स्वामीले पुण्यतिथी कार्यक्रम जावन तशीच आमी कल्पी वचून 1 तारखेक 5 तारीख ते कल्पी राबून थंय भव्य जावन आशिल्ले बालवेदव्यास मंदिरांतू स्वाम्याल मुक्काम जावन थंय मस्त हवना कार्यक्रम शतकलश अभिषेक जावन तशीच हांगा अयोध्याक 5 तारीख येवन 6 तारीख 7 तारीख सुंदरकांड हवन हांगा जावन तशीच एक समाज आमगेले एक 400 देखून 500 जण हांगा अयोध्यान मेळ्ळेले आसाचे सगळे देशा देखून प्रत्येक गांवतले देखून गांवां देखून हांगा येयले आसाचे हांगा आज आमी 9 तारखेक सकाळी पयरी 7 तारखेक स्वाम्याक देवा दर्शन आशिल्लें आमी सादारण 350 जन स्वाम्याल ओटूची रामलाल मंदिरा वचून ते देवाल दर्शन घेवन देवाल प्रसाद घेवन देवाल आशीर्वाद घेवन घेतले मात्र न्ही काल 8 तारखेक आमगेले समाज बांधवांक ते रामलाल मंदिरांतू भजनेचे सुवर्णावकाश मेळ्ळेले आसा अंतू मस्त जन आमगेले भजना मंडळीच्यान भजने केलेलें आसा आज आमी ते नवे जावन आशिल्ले कसने मंदिर निर्माण जातकी ते सायटा वचून स्वाम्यान पयर 7 तारखेक षडदारा म्हळ्यार निधी कलशाक स्वाम्यान भांगर समर्पण केलेलें आसा तशीच समाज बांधवान मस्त जनान भांगर समर्पण केलेलें आसा आमचे जिवनांत मेळचें सौभाग्य इता म्हळ्यार आतां राम मंदिर जाल्यार आनीक 2000 वर्स म्हणटाक ते तशी आसता कितले वर्स म्हण सांगूंक जायना तितले वर्साक ते तशी आसता तितले म्हळ्यार मुखारसून खंयचेय पिळगे जाल्यार आमकां आमगेले नेक्स्ट कुटुंबाच्यांक सांगू जाता मागीर अंते चमकला तांतू राम मंदिराचे निधी कलशाक आमगेले कशें भांगर समर्पण केलां म्हणून एक सांगूक आमकां हे बदल व्हड सौभाग्य म्हणून सांगूक हांव मस्त इश्ट पावता आज आमगेले हांगा कार्यक्रम जावन स्वाम्यान देवाक आरती पळोवन देवाले
आम्ही सर्व समाज बांधवांना देवाला आशीर्वाद घेऊन हांगा देखून आम्ही मुखारी प्रयागाक प्रयाण करता आसाची. आज ही प्रयागाक वचून ते 12 तारीख ते 11 तारीख ते प्रयागान तो स्वाम्याल मोक्काम आसा. ते पायी तत्कलश लघुविष्णू हवन आसा. तशीच 12 तारखेक आम्ही 11 तारखे संजेरी काशी वचून 12 देखून 16 ते काशीन तो स्वाम्याल मोक्काम आसा. मोक्काम टायमारी चंडिका हवन, रुद्र हवन, तशीच लघुविष्णू हवन, तत्कलश अभिषेक, तशी मी दशमस्कंद हवन, भागवत सप्ताह इत्यादी मस्त कार्यक्रम जावचे आसा. 16 तारखे कार्यक्रम जावन स्वामी नवी दिल्ली वचून तशाण वाशी वचून मंगळूर रथोत्सवाक पावता आसाची. हे सादारण आमगेले ओडटात सादारण एक 100 जन अंतू मस्त जनान सहकार दिलेलो आमकां. एक अयोध्यान कसले सांगचे जाल्यार सगळेच आमगेले रणपाकुडा आमगेले उजरे स्वयंसेवक म्हणजे राजेश पै मुतुवर्जेरी सगळे त्यांनी सुरेश किणेन राजेश पै आमगेले नरसिंह माम आसा आनी सगळे एक टीम जावन ते सगळेची आईल जना कसले अनानुकूलते जावचे ना जे खावचे जेवणाविशयी म्हणून सांगून त्यांनी मस्त आमकां सहकार दिलेलो आसा. हांव तांकां पुरो जनाक हृत्पूर्वक जावन धन्यवाद दिता आसा. तशें मात्र न्ही हे सगळे हाजे भितर आमगेले कसं न्ही खाणा जेवणाची अरेंजमेंट आसा की हाजी सगळेची जबाबदारी JSB सेवा मंडळाच्यान घेतली आसा. तांकां हांव हृत्पूर्वक जावन धन्यवाद दिता आसा. हे मात्र न्ही हांगा कल्पेन तो आम्ही 5 दीस अन्नदान सेव केलेलो मात्र न्ही बालभोजना कार्यक्रम केलेलो आसा. बालभोजनाक मस्त समाज बांधवांना आमकां बालभोजनाक सहकार दिलेलो आसा. आज आम्ही पहिले अयोध्या पावल नंतर कंटिन्यूस आज ते 5 दिवस अन्नदान कार्यक्रम केलेलो आसा. त्या अन्नदान कार्यक्रम मात्र न्ही आज आम्ही 3000 स्वीट बॉक्स करून ते तिक्षे आनी गोडशे एक चुडा तशी 3 बग स्वीट बॉक्स करून हे 3000 स्वीट बॉक्स सगळे आमगेले अयोध्यांत कोण कोण सिक्युरिटी पर्सनल्स आसा की 3000 जन आसा गे 2,500 की देखून 3000 जन आसा गे तांणी सिक्युरिटीस तांकां पुरो जनाक स्वामेले मार्गदर्शनारी स्वामेले आदेशारी स्वामेले अनुग्रहपूर्वक तांकां हाजी आमी वांटील आसा आमगेले समाजा तर्फेन. तशीच ताका सेवा मंडळाच्यान आमगेलो तो हात जोडसिल्लो आसा. तशीच आतां दनपारां तुमी पुरो पळयला हांगा ब्राह्मण भोजन कार्यक्रम जाल्लो आसा. 50-60 जन ब्राह्मण येयले आसाजी. तांकां चंद रितीन आमी ब्राह्मण भोजन कार्यक्रम केलेलो आसा. पयली करसेवकपुरम म्हणून आसा अयोध्यांत थंय हे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे मस्त कार्यकर्ता आसाजी. तांकां हे भोजन कार्यक्रम आमी केलेलो आसा. ह्या पुरा कार्यक्रम आमी JSB समाजा तर्फेन स्वामेल अनुग्रहान स्वामेल आशिर्वाद तर्फेन केलेलो आसा. आमकां स्वामेल मार्गदर्शना निमित्त आमी चांग कामांतू भागवहिसिला म्हणून सांगूक म्हाका मस्त संतोष जाता आसा.